pontiana, sorgice razzoita, urfiancia sangata, vinoti coram cipasu, Santana mosotorami pordesha, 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 Evaki pontiana, sorgice razzoita, urfiancia sangata, vinoti coram cipasu, Santana mosotorami pordesha, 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 Evaki pontiana, sorgice razzoita, urfiancia sangata, vinoti coram cipasu, Santana mosotorami pordesha, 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 Evaki pontiana, sorgice razzoita, urfiancia sangata, vinoti coram cipasu, Santana mosotorami pordesha, Santana mosotorami pordesha, Santana mosotorami pordesha, Santana mosotorami pordesha, Santana mosotorami pordesha,
वाक्याच्या सांगाता विनोदी कोण आमची पासून. सांत आना मायेक नोवेनांचे मागणे येवनोदवंती सांत आना तुका उलो मात्तेल्याचे चुचरे कोत्तेले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग कोत्तेले माये म्हज्या विघ्नाच्या बारान चेपून हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं हे गरजेच्या वेळार म्हाका पाव व्हडले माये हांव कसले अडचणेक सांपडलां तो आनी तुज्या आसऱ्या काल ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं वर्तवताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोरब्याचो चडशे गुण जे तुज्या गोरब्यान वसलेले तेच आमच्या गोरब्यान वसो शिकून मोग गोबायले मोदें उडचोड्यांनी आडकोळींनी सोशणिकाय बरी रीत रोवीत भुरग्यांक वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय आनी चडशे गुण जे गोरब्याक करतात संवसारान सुकेश आनी देवाक मानतात. म्हजे मागणे आनी गरज घाल तुजे तुवे भाग्यवंती आंकवार मरये मुखार आनी तशेंच तें तूं घाल तुज्या नातवा जेजूच्या शेसणा मुखार ताका मेळच्याक बरो फळ. आतां हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळ्ळो सोर ताची फाट तूं सोडूं नाका पूण सोंपता आदीं मेळून घे म्हाका बाग एका दिसा पावच्याक स्वर्गार तुज्या आनी मरयेच्या आनी सोमेस्तां सांतांच्या सांगाता सासणाचे सासणां वाकणच्याक ताका आमेन. हे बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तवता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो विनोदी कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळ्ळो शिकून हांगा माग तुका जायतो उपकार. हे बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तवता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो विनोदी कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळ्ळो शिकून. हे बोरवे सांत आना आवय तिची जी वर्तवता आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो विनोदी कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळ्ळो शिकून. एक आमच्या पप्पा नमान बरी सांतानाक सांजे की आमच्या पप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां जाल्लें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा अश्तऱ्या मदें तूं सदेव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगीत बरे देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या लार आमेन. महिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदांच सदांच आमेन.
सुरवातीक गायन करूया A15 पेज नंबर 7. A15 पेज नंबर 7. Munciamolo, votia devani vololo, mito sodaya minamso, noman de voyara, voi ma votia deva, noman de voyara, voi ma votia deva. Amche muka, amcha nava deva muka, uboram chak sodar stoya, noman de buryara, voi ma vodya deva, noman de buryara, voi ma vodya deva. आयच्या दिसाची इंटेन्शन मार्टिना रॉड्रिगीस आनी ताची गोची, तुकाराम वेर्णेकार आनी ताची सगळीं गोची, बोनिफासियो रापोज आनी सगळीं तांची गोची, कामेलो जर्मन आनी तांची सगळीं गोची. ही मागतात देवा लागीं बरी भलायकी तांच्या कुटुंबांनी, तांच्या सोयऱ्यामध्ये आनी तांचे भितर. रोमियो मॅरी आगुस्टा फेर्नांडीस, वेन्सेस्लाव मेलिना डिमेलो, ओस्मेर सापेको, आज ताजो बर्थडे, देवान ताका आपले कुरपेन बरो. वेलेनी आनी फ्रांसीस कार्दोज आनी लिरा सोजा तांची आर्गांच्या मोनान ही मीस भेटयतात. देवा लागीं कितें तरी बरेंपण घेतलां देखून देवाचो उगडास करून मीस पेटून देवाक आर्गां दितात. Alinho Daniel Mascarenes, Shoba Nazareth Lima, Evica Deslio Velis, Lina Bernardo Afonso, Rupa Ramdas Naik. ही मीस भेटयतात देवा लागीं मागून भुरग्याच्या देण्या खातीर, द गिफ्ट ऑफ चायल्ड. देवान तांकां भुरगें फाव करून तांचें कुटुंब भरोवन देवाच्या भुरग्याचें कुटुंब वाडत वचून तें करप हें. मारिया बार्रेतो आनी दितोसा रिबेरो पर्सनल इंटेंशन म्हणजे तांचें कितें मागचें आसा देवा लागीं तें मागतात आनी आमी तांचे खातीर मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सौम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. आयचो विशय कातोलीक पवित्र सभेचो एकचारांतली कडसल्ल्यान तांकां नव्यान हाडूंक मागुया. आयज नोवेनाचो 6वो दीस. आयज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता. कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली कडसल्ल्यान तांकां नव्यान हाडूंक मागुया. पाप साहेबाच्या बिस्माच्या फुडारीपणा खाल आमी सगळीं कातोलीक पवित्र सभेचे वांगडी. वेगवेगळ्या कारणांक लागून जायतीं आमची भावां भयणां कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली कडसरून दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सरल्यात. ह्या आमच्या भावां भयणांक आमचो मोग आमी दिवंक आनी तांकां नव्यान कातोलीक पवित्र सभेन हाडूंक
आमी वावरूंक जाय म्हूण आयचो सेवदून आमकां शिकयता. हें आमच्या भावा भयणां सवें उक्तें काळीज म्हूण आमकां दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत आमी मागुया. म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, हे पवित्र 3 फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भागिवोन चोकी आनी आनाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्यांच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. तांच्या मागण्यांन आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवणेक पालो दिवंक उदार मनान तयार करून म्हणून आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवून आम्हा सोमेस्तांक मेळूंक म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. ह्या आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोटा मोचें आख्या देशांत झगड्यांचो आनी बेदाचो मनीस जावंक आवय गे म्हजे तुवें म्हाका जल्म दिलाय. तांकां हांवें उश्णें दिवंक ना, उदारूय तांचें घेवंक ना, तरी तीं सगळीं म्हाका शिरापतात. तुजीं उतरां म्हाका पावतालीं तेन्ना हांव ती आशेन गिरासतालो. तुजें उतर जाल्लें म्हजें दादोसपण, म्हज्या काळजाचो संतोश. कित्याक सोरेस्परा दोलबाराच्या देवा म्हाका तुजें नांव घालां. अधर्मी मनशाच्या सांगाता हांव बसूंक ना, तांचे बरोबर हांव मिरवूंक ना. तुजो हात म्हजेर आसलो देखून हांव म्हजो एकलोच बसून रावतालो.
कित्याक तुवें म्हाका तांच्या कांटाल्यान भरलोलोय. म्हजेर सदांच कोश्ट कित्याक? म्हजे गाय कित्याक बरे जायनात? तांकां ओक्ताचो गूण कित्याक पडना? फटयतल्या वाला पोरी आनी फसयतल्या उदका भाशेन तूं म्हजे ताय वागूंक सोदताय? हाका सोरेस्परान असो जबाब दिलो, तूं परतून येशी जाल्यार हांव तुका नव्यान म्हजे सेवेक लायतलों. पोलकी न्हय पूण मोलाची उतरां उलोयशी जाल्यार तूं म्हजेंच तोंड कशें जातलोय. ती तुजेशी परतून येतलीं पूण तूं तांचेशी परतून वचूं नाका. हे पोरचे विरुद्ध हांव तुका पिटूलची घोटवणूक करतलों. ती तुजेर आड झुजतलीं पूण तुजेर जैत व्हरची नात. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुजें सोवें आसां. अशें उलयता तो सोरेस्पर. खोट्या मनशाच्या हातांतलो हांव तुका निवारतलों. जबरदस्ती करतल्यांच्या चोपक्यांतलो हांव तुका सोडयतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. आयकल्या देवाच्या उतराक जबाब कसो गायन करुया. B3 पेज नंबर 21. B3 पेज नंबर 21. Devaco sup tu, ai noi de gusto sana. Civita sup tu, tu kai tu grata. Ulo yam ci kore ulo, sako yam ci bona sako. Ura ci torna, lucia sopnando. उद्गारा सगळे उभी राहूया. Sorvespor तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. Moima tuka somia. लोकांक धाडटोच जेजू घरांत भितर गेलो
आनी ताच्या शिसांनी ताजे सोरशी येवन म्हणलें, शेतांतल्या निरेची वपाराची समजणी आमकां दी. ताणें परती पाडून तांकां सांगलें, बरें बी वमता तो मनशाचो पूत. शेत म्हणजे संवसार. बरें बी म्हणल्यार राजाचीं भुरगीं, नेर नोस्टांचीं भुरगीं. नेर वंपलो तो दुस्मान देंवचा. लुणेचो काल संवसाराचो शेवट. लिवपी देवदूत. जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशेंच संवसाराच्या शेवटाक जातोलें. मनशाचो पूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतल्यो सगल्यो वायट देखीच्यो वस्तू आनी खोट्यो करण्यो करतल्या मनशांक जमयतले आनी उज्यांच्या आग्न्यान उडयतले. थंय सगळीं रुडोवन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यान सुर्या वरीं परजोलतलीं. आयकूंक कान आसलोल्यान आयकोचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, बागेवोन सांत फ्रांसीस दा सेलेस हो जेन्ना आपलो पाद्रीपण जालें, जेन्ना ताका अर्द फावो जाली, रोखडेच त्या बिस्मान सगल्या पाद्रींक आपोवन हाडले आनी तांकां सांगलें की शाबले ह्या गांवांत आमचे जायते क्रिस्ती भाव भयण हो धर्म सोडून कॅल्विनिस्ट ह्या धर्मांक तांच्यांनी आपलें जिवीत समोर पिलां. आनी म्हाका जाय तुमच्या मदलो कोण तरी त्या शाबले गांवांत वेंचो आनी ह्या लोकांक परतून जेजूच्या खोऱ्या भावार्थान वा परतून तांकां जेजू सरशी हाडचें. कोण तुमच्या मदलो तयार आसा ह्या शाबले गांवांत वचूंक म्हाका सांगात. सगळे पाद्री भाव एकामेकाक पळोवंक लागले आनी आतां पळयतात एकामेकाक आनी म्हणटात आपल्याच मनान, कोण ह्या शाबले गांवांत वेतलो तें पळोवया. आनी तेन्नाच बागेवोन सांत फ्रांसीस दा सेलेस वो उबो रावता आनी बिस्म सायबाक सांगता की हांव ह्या गांवांत वचूंक तयार आसा. म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, जितलें सोंपेपणी ताणें बिस्म सायबाचें उतर पाडलें तितलें सोंपें नासलें त्या लोकांक परतून जेजू सरशी हाडूंक. कित्याक जेन्ना बागेवोन सालेस ह्या शाबले गांवांत जेन्ना तो भितर सरलो, कोणेच आपलीं दारां ताका उगडलीं ना. ताका फातरावून तांचे सरशिलो ते ताका पयस धांवडायताले. कोणूच ताका बरें उतर दिनासलो. पूण तरी आसतना बागेवोन सांत फ्रांसीस दा सेलेस हाणें देवाचेर आपलो तीर भावार दवरलो आनी ह्या गांवांत येवचे पयलीं ताणें आख्खी रात इगोर्जेन सारलोली मागड्यान. आनी ताकाच लागून ताजो भावार इतलो तीर आसलो की ताणें हे लोकांचें वायटापण आपणाचेर जें येतालें तें वायट मानून घेवंक ना, पूण त्या लोकां पासत तो दीस रात मागतालो. आनी शेकी थोड्या म्हयन्यांनी जेन्ना हो लोक ताका आपलीं दारां उगड नासलो, तो ल्हान ल्हान चिटी बरोवन देवाचें उतर त्या चिटींनी बरोवन त्या लोकांच्या दारा पोंदच्यान तो घाली. आख्खी रात तो ह्यो चिटी बरयतालो आनी दिसाच्या वेळार तो ह्यो चिटी लोकांच्या दारा पोंदाक घालतालो. आनी जायत्या लोकांनी ह्यो चिटी जेन्ना वाचल्यो
तांकां गोमून आयलें की ते ज्या धर्मांक तांणी वेंग मारल्या वो जेजू सवे आपलो भावार सोडून दुसरे कोणें ते गेल्यात. ह्या चिटी वरवीं त्या लोकांनी न्हयच आपली घराची दारां उगडलीं पूण आपल्या काळजाची दारां बागेवून सान फ्रांसीस दा सेलासाक उगडलीं. आनी हे भाशेन बागेवून सान फ्रांसिसान 40,000 लोकांक आपल्या थीर भावार्थान आपल्या मागण्यांत तांकां परतून जेजू सवे हाडली. आनी हाकाच लागून म्हज्या मोगल बाब भयणांनो आयजचो विशय जो आमी घेतला नियाळूंक तो जावन आसा कातोलीक पवित्र सभेच्या एक्सारांतली कडसोल्ल्यांत तांकां नव्यान हाडूंक आमी मागुया. म्हज्या मोगाल बाब भयणांनो जेन्ना जेजूक खुर्सार मारलो वो जेन्ना जेजूक धरून खुर्साक मारूंक ते फुडें सरले जेजूचे शीस भिवून थंयसरले कडसरले. पेद्रून आमी जाणो की कशे भाशेन म्हणलें 3 पावटी जेजूक नाकारलो आनी आसलो फकत जेजू सवे जुवांव आनी ताची आवय. पूण आंकवार मायेन खेरीतपणेन जेजून खुर्साक हाला तिका जुवांवाच्या ताब्यांत दिली आनी जुवांवांक आपल्या आवयच्या ताब्यांत. आनी ते मेरेन तान आंकवार मारी वचून जे शीस कडसरून गेलेले तांकां ती एकठांय कोत्ता, तांचे सवें ती मागता आनी तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जावसोर तांच्या सांगाता ती रावता. जो भावार्थ तांच्या शिसांतलो कडसरलो हो पोत्तून भावार्थ तांच्या जिवितान आंकवार मारी दिवंक पावता. खंयच्यान म्हणून हो भावार्थ आंकवार मायेच्या जिवितान आयलो आनी हांच्या शिसांच्या जिवितान तिणें दिलो. म्हज्या मोगाल बाब भयणांनो भाग्यवंत आनाच्या जिवितान हो थीर भावार्थ आसलो. भुरग्याचें देणें तिका इतले बेगीन फावो जावंक नासलें पूण तरी आसतना देवाचेर थीर भावार्थ दवरलेलो आनी होच भावार्थ देवान त्या भावार्थाचेर आशिर्वाद घालून तिका हे भुरग्याचें देणें दिलें. आनी होच भावार्थ भाग्यवंत आनाच्या जिवितांतल्यान आंकवार मायेच्या जिवितान फावो जाता आनी आंकवार मायेच्या जिवितांतल्यान शिसांच्या जिवितान फावो जाता. आनी होच भावार्थ जेजूचे शीस घेवन वेगवेगळ्या देसांनी गेले आनी होच भावार्थ आयज आमी आमच्या जिवितान सांबाळूंक जाय आनी ह्याच भावार्था वरवीं आमी एकामेकाचो भावार्थ थीर करूंक जाय. म्हज्या मोगाल बाब भयणांनो इतलें सोंपें न्हय जीं कातोलीक धर्मांतलीं कडसरून गेल्यात वेगवेगळ्या धर्मान वो थोडीं खाळुखान जियेतात तांकां परतून जेजू सवें हाडूंक तितलें सोंपें न्हय. हे म्हज्या आनी तुमच्या व आमच्या वस्तोगीन आमी केन्नाच तांकां परतून हाडूंक आमच्यान जावचें ना. आमकां जाय आदार तांकां तांच्या काळुखांतलीं हाडूंक उजवाडांत हाडूंक आमकां पयले सुवातेर जाय मागण्यांचें देणें. मागणें जावन आसा आमच्या जिवितान चड म्हत्वाचें. मागण्याच उद्देशी आमकां देव आपलो आशिर्वाद फावो कोत्ता. जेजू आमकां सांगता जो मनीस मागण्या उद्देशी जियेता जो मनीस आपल्या मागण्यान आपले दिसपटी जिवीत जियेता तो जावन आसा असलो मनीस ताणें आपलें जिवीत खडपाचे बुनयादीचेर बांदलें. तर ताका लागून पयले सुवातेर जाय आमी आमच्या जिवितान आमचो भावार्थ थीर करूंक. कित्याक जेन्ना आमचो भावार्थ थीर आसतलो तेन्नाच आमच्यान दुसऱ्यांक आदार दिवं येता. जर तर म्हजोच भावार्थ थीर ना जर तर हांवूच मागण्यान जियेना दुसऱ्यांक हांव कशे भाशेन उजवाडान हाडूंक पावतलो. ताका लागून पयले सुवातेर आमकां जाय तें जावन आसा मागणें आनी आमी मागणें आमच्या
जिवितान सदांच करूंक जाय. जशे भाशेन आमचीं भुरगीं आमचे सवे उलयतात तेच भाशेन आमी देवा सरशी उलोवंक जाय, कित्याक आमी जावन आसा देवाचीं भुरगीं. आनी देवा लागीं जें कितें आमी भावार्थान मागता तें आमकां देव दितलोच. कित्याक जेजून आमकां सांगलां, मागात आनी तुमकां मेळटलें. जो भावार्थान आपलें जिवीत जियेता, जेजूची उतरां आपल्या काळजांतान आपल्या मोनांतान सोत मानून आपल्या जिवितांत जियेता, ताच्या जिवितांतल्यान जीं दुसरीं भावां भयणां आसात वो कोडसरून जियेतात, तांच्या आमच्या मागण्या करतल्यांच्या भावा भयणीच्या जिवितांतल्यान त्या मनशांक देव उजवाडान हाडूंक पावतलो. तर पयलें आमी आमच्या जिवितान मागणें करूंक जाय. मागण्या उदेशींच भक्ती आसा, मागण्याच उदेशी शक्ती आसा. मागणें आमी सदांच आमच्या जिवितान करूंकूच जाय. दुसरें जावन आसा त्याग वो पेनन्स. म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, जेजू लुकाच्या शुभ वर्तमानान जेन्ना दोंगरार मागणें करतालो आनी मागणें सोंपोवन आपल्या शिसां बारी तेगा पेद्रू, जोवाव आनी जेम्स ह्या शिसां बारी दोंगरा वयलो खाला देंवतालो, तेन्ना एक मनीस आपल्या पुताक घेवन जेजूच्या शिसां सोबे येता आनी तांकां सांगता की हांवें तुज्या शिसांक सांगलें म्हज्या आपुरबायच्या पुताक बरो कर म्हणून, पूण तें तांच्यान करूंक जायना. आनी जेजू रोकडोच थंय येता आनी त्या चेड्याक बरो करता. आनी बरो केल्या उपरांत जेन्ना ते घरा वेतात तेन्ना ते विचारतात, आमच्यान कित्याक तें जालें ना. आनी जेजू तांकां सांगता आपल्या शिसांक, असलें करूंक जाय जाल्यार मागणें आनी त्याग, प्रेयर एंड फास्टींग. हांव म्हज्या जिवितान जेन्ना घरा तेस करता तेन्ना हांव मागता म्हज्या भावा भयणां पासून जी कोडसरून गेलेलीं आसात, हांव तांचे पासून सॅक्रिफायस करता, पेनन्स करता काय. वो म्हणटात म्हाका कित्याक पडला, ताजें जिवीत ताका जाय तशें ताणें जीव येता. म्हाका दूख जाता जेन्ना म्हजी भाव भयण इगोर्जेन भक्तीपणीन वांटो घेनात पळय तेन्ना, वो म्हाका खुशालकाय जाता, बरें जालो तो येना तो. जेन्ना आमचीं भुरगीं घरांत बरीं ना जाता तेन्ना आमकां दूख जाता. तसलीच दूख आमकां जाता काय जेन्ना आमचीं भावा भयणां आमचे सांगाता ह्या देव मंदिरांत येना पळय त्या वेळार. आमी तांचे पासत मागूंक जाय, तांचे पासत आमी सॅक्रिफायस करूंक जाय, पेनन्स करूंक जाय. गेल्या आयतारा दीस आमी पळयलें की कशे भाशेन अब्राहम भावार्थाचो बापूय सोदोम आनी गोमोरा पासत देवा लागीं विनवती करता. आमी आमच्या जिवितान आमच्या भावा भयणां पासत विनवती करता काय, वो सोडून दिलेलें आसा, वो आमी आमच्योच गरज्यो देवा मुखार दवरतात. म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, आंकवार मारी जायते फावट दिश्टी पडल्या आनी खेरीतपणीन जेन्ना आंकवार माय फातिमा ह्या गांवांत दिश्टी पडली तेन्ना तिणें सांगलां की जो लोक काळोखान जियेतात, जो लोक कोडसरून जियेतात, तांचे पासत आमी मागूंक जाय आनी त्याग वो पेनन्स करूंक जाय. म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, तिसरी वस्त गरजेची जी आमच्या जिवितान एक पवित्रतायेचें जिवीत. जर तर हांव म्हज्या जिवीत पवित्रतायेन जियेना जाल्यार म्हज्यान दुसऱ्यांक सांगूंक जायना की तूं वायटपणान जियेताय म्हणून. तर पयले सुवातेर आमी आमचें जिवीत पळोवंक जाय की हांव हुंयसर आसां, हांव म्हजें जिवीत कशें जियेतां. दुसऱ्यांक तर बरी देख दिवंक जाय जाल्यार हांवें म्हज्या जिवितान बरे देखे प्रमाणे चलोंक जाय आनी तेन्नाच म्हज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक उजवाडांत हाडूं येता. जेन्ना जुवांव बावतीस दिता आसतना लोक जायतो ताजे सरशीं गेलो. कित्याक गेलो? कित्याक तो आपलें जिवीत देवाक मानता तसलें जियेतालो.
पवित्रतायेन बागिवंतपणान तो जियेतालो आनी ताकाच लागून जायतो लोक ताजे सरशीं गेलो आनी विचारले की आमी कितें करूंक जाय. आनी ताणें म्हणलें तुमी तुमच्या पातकां सोडूंक जाय, तुमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जियोंक जाय. तर म्हज्या मोगाल बाबणानू पवित्रतायेचें जिवीत आमी जियोंक जाय. जेन्ना हांव म्हजें जिवीत पवित्रतायेन जियेतलो, म्हजें जिवीत जेन्ना हांव देवाक उक्तें करतलो, देवाचो आशिर्वाद म्हाका फावो जातलो आनी म्हजें जिवीत दुसऱ्यांच्या जिवितान आशिर्वादाचें जातलें. चवथें म्हणल्यार जी आमची भावा भयणां कडसरून गेल्यात ती आमचीच भावा भयणां. तर आमी तांकां मोगान समजोवंक जाय, तांकां वेळ दिवंक जाय, तांकां आयकूंक जाय की कितें कारण आसा की ती कडसरून आपलें जिवीत जियेता. तांकां सोडपाचें न्हू, ती मिसाक येना, तांकां कोम्या दिवचो न्ही, तांगेर वेचें न्ही, तांगेर सायबीण माय दिवचें न्हय, तांकां आमी मिसान येता जाल्यार तांकां सायडीक दवरचें ना, तशें न्हय. जीं भावां भयणां आमच्या इगोर्जेन येनान तांच्या घरा आमी वयचीं, तांकां विचारचें, तांकां वेळ दिवचो, आनी मोगान तांकां आमी उर्बा दिवची, आदार दिवचो. जो अनुभव आमी मिसा बलिदानान घेतात तो अनुभव आमी तांकां दिवंक जाय. आनी आमी पळयतल्यान ती आमची भावां भयणां आमच्या जे अनुभव जो आमी घेता ह्या मिसा बलिदानान, आमच्या अनुभवा वरवीं ती परत आमच्या सांगाता येतली. सगळ्यांहून चड गरजेचें तें जावन आसा पवित्र पुस्तक. सगळ्यांच्या घरा पवित्र पुस्तक आसा, वय की ना? आसात, पूण जायते फावटी आसात पुस्तक पूण आमी वाचिनात. पवित्र पुस्तक आमी वाचिनात. पवित्र पुस्तक आसा पूण वाचिनात. आमी तें वाचूंक जाय. देवाचें उतर तें, हिंच्या मनशाचें न्हय, देवाचें उतर. जायते फावटी आमी म्हणटात देव आमचे कडेन उलयना, देव म्हजे चडशिलो पयस गेला. आनी हेंवूय एक कारण जावन आसा, जायतो लोक देवा चडशिलो पयस गेला, देव म्हजे कडेन उलयना. देव आमच्या घरांत आसा, आमच्या सांगाती आसा, आमचे कडेन उलोवंक सोदता. ते पवित्र पुस्तका वरवीं आमचे कडेन उलोवंक सोदता, पूण आमकां वेळ ना. आनी आमकां वेळ ना आमी मानून घेनात. आमी देवाक सांगता की ताका आमचे सवें वेळ ना. तो आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय, कित्याक देव ह्या पवित्र पुस्तका वरवीं आमचे सवें उलोवंक सोदता. आनी तितलेंच न्हय, आमी पवित्र पुस्तक समजूंक जाय. जायते फावटी कितें जाता, आमी पवित्र पुस्तक वाचिनात म्हणून जायते लोक आमच्या घरान भितर सरता आनी सांगता की जें तूं कोत्ताय तें सारकें न्हय. एग्जाम्पल आमी दिवं येता, जेजू जेन्ना आपल्या लोकांक देवाचें उतर परगडटालो, कोण येवन जेजूक सांगता की तुजी आवय आयल्या, आनी जेजू म्हणटा कोण म्हजी आवय? आयकलां तुमी, वाचलां केन्ना हांव हें शुभ वर्तमानां वाचलां न्हू? जेजू म्हणटा कोण म्हजी आवय? आनी जायते दुसरे जे आसात लोक ते म्हणटात की पळय जेजूच म्हणटा कोण म्हजी आवय. तर आमी आवयक, आंकवार आवयक इतलो मान, इतलो रेस्पेक्ट कित्याक? आनी जायते फावटी आमकां जेन्ना पवित्र पुस्तक वाचिनात आमी चिंतात, वय जेजूनूच म्हणलां कोण म्हजी आवय. खरी समजणी जेन्ना आमकां पवित्र पुस्तकाची ना तेन्ना कोणूय आमकां आमच्या भावार्थांतल्यान आमकां कडसरून व्हरो येता. तो ताका लागून पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय, समजून वाचूंक जाय. आनी जें कितें आमकां सजमना तें आमी विचारूंक जाय. आमचे पाद्री भाव जे आसा तांकां विचारूंक जाय. इतली 11 वर्सांचें शिकोण कोणा पासत? 11 वर्सां लागता पाद्री जावपाक, कोणा पासत? इतलें शिकोवप आमी करता कोणा पासत? तुमच्या पासत. तुमचो भावार्थीर करूंक जें तुमकां समजना तें तुमी विचारूंक जाय. फादर म्हाका हें समजोंक ना, कितें हाजो अर्थ, कितें हें सांगूंक सोदता? जर तर आमी
विचारिनात आमचे डाउट्स आमकां कोणीय आमच्या कातलीक धर्मांतलो तुमकां कोणीय कडसरून व्हरतलो तर ताका लागून जें कितें आमकां समजना तें आमी विचारूंक जाय. तर म्हज्या मोगाल भाव भयणानू एक बरें कांतार आसा इंग्लिशीन, टेक इट टू द लॉर्ड इन प्रेयर. आयकलां? टेक इट टू द लॉर्ड इन प्रेयर. जायते फावटी आमी चिंता की म्हज्यान करूं येता, खरेपणीन आमच्यान आमचे वस्तुकी कांयच करूंक जायना. देवाचो आदार आमकां जाय आनी ताका लागून दिसाची सुरवात जेन्ना जाता आमी आमच्यो वस्तुक्यो आमची मागणी आमचे भाव भयण जे कडसरून गेल्यात तांकां आमी देवाच्या हातान दिवंक जाय आमच्या मागण्या वरवीं. आनी जें कितें आमी देवा लागीं भावार्थान भोक्तीपणीन आनी पवित्रतायेन मागतात त्या मागण्यांक देव केन्नाच ना म्हणचो ना. तर म्हज्या मोगाल भाव भयणानू आयच्या मिसा बलिदानान आमी वांटो घेता आसतना मागुया आमच्या भावा भयणां पासत जीं कडसरून गेलेलीं आसात देवा लागीं मागुया आमच्या जिवितांतल्यान आमी तांकां परतून देवा सरशी हाडूं. ह्या देण्या पासत ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया. आमी सगळो उबी रावया आनी आमची मागणी देवा मुखार उबारुया. कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली भायर सोल्ल्यांत तांकां मोगान वेंगोवंक आनी मोगा वरवीं तांकां परतून हाडूंक आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जायत घडयेक आमचीच घरचीं, आमचीं सोयरीं, आमचीं शेजारी कातोलीक पवित्र सभेंतलीं पयस गेल्यांत. तांकां भायर रावंक न्हय पूण तांकां अदीक मोगान वेंगोवंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचें जिवीत अदीक भावार्थाचें प्रिती सेवेचें करूंक आनी अशें क्रिस्ताचें शीस कशीं आमी जियोंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. भुरग्यांचें देणें मागतात तांकां तें फावो कर म्हूण कसलेय आकांताक अडचणेक सांपडल्यांत तांकां पाव म्हूण पिडेस्तांक पेकोवणी दी म्हूण आनी आमकां हांगा एकठांय जालोल्यांक आशिर्वाद दी म्हूण बापा लागीं मागुया. थोडो वेळ आमी शांत रावून जी आमच्या काळजान आनी मनान मागणी आसात ज्या लोकांनी आमकां सांगलां मागात, ज्या लोकांक आमी वळखतात जीं कातलीक धर्मांतलीं कडसरून जियेतात तांचे पासत आमी आतां मागुया.
बापा, ही मागणी आमी तुज्या मुखार दवरता. खालते खायन आमच्या मागण्यांक कांत दी. आनी तुज्या पुता सांगला ते प्रमाणे जिवीत जिवंक आमकां आदार दी. खेरीतपणीन जीं बाबा भयणां कोडसरून जियेतात, कातलीक धर्मांतल्यान कोडसरून जियेतात, तांकां परतून कातलीक धर्मांत हाडून आमकां तुजो आदार, आशिर्वाद आनी बळ फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. दाना तयारे वेळार गायन करूया C43 पेज नंबर 46. C43 पेज नंबर 46. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके भविष्य सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा, दिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्विकार कर. आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक बासयलोल्या तुज्या सर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. खेरीत सुगणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोऱ्याका काळ्यार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सांगाता संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता.
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान इसासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. ह्या म्हज्या उगडासाक करात. Bavardață gân părgătuia. Gesù meno, Gesù život za nás, Gesù novianie dolov. Gesù meno, Gesù život za nás, Gesù novianie dolov. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथुमेचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमचे गोवली बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवास दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयण्याची काकून कर. तांकां आनी तुजे इश्टिगोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पूर सोळीत मुखामोल पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आग्वार मारी देवाचे माई संगाती, भागिवंत जुझे तिचो पती, भागिवंत दोम रुदूत, भागिवंत आना आनी सर्व घाली तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बाराबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा घावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळें पडोवंक दिव नाकाय पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान अंत रेखता. तर आमकां तुज्या दार काकलो 300 पातकांतली सुटय
आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगोड सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेलार गायन करूया D31 पेज नंबर 64. D31 पेज नंबर 64. Casa nam chara
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ देवा, पवित्र स्थानान नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासनीक पूत दाविदाच्या कुलांत मनीस जावचो म्हणून व्हडा मोगान तुवें येवचिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केलाय. हेंच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत आनाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपोयणल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोरपदवेदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून घेयात. क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. मोगाळ भाविनांनो, एक रिक्वेस्ट आहा. फेस्ताच्या दिसा खूब लोक आसतलो आमी जाणा. भावार्थान मागणी करून घेता. देन गांवचे जावं मनीस तरणाटे वो करून वॉलंटियर्स आमकां जाय. वॉलंटियर्स म्हणजे कितें कोणें विचारलें जाल्यार हे वाटेन त्या वाटेन वचूंक बरे भाशेन बसूंक कितें पडलें जाल्यार मोगाळ भाव भयणानो, समटायम द सिट्युएशन इज सो ऑकवर्ड. थिंगसर येवन म्हज्या ऑफिसान थिंगसा मुतू वचपा हुंच्यान म्हज्या लागीं जातात. तेन्ना हांव उठोन सांगून हे वाटेन ते वाटेन लास्ट कितें आसा थंयसर वच. नाजाल्यार गेस्ट रुमाकूय बी वयतात. तशें न्हू तें. जाल्यार वॉलंटियर आसूंक जाय दाखोवंक, कितें गरज पडल्यार आसूंक. असले वॉलंटियर की फेस्त चलता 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 सोडून गेले आनी सांगता आमची सोयरी येयल्या देखून हांव गेलो. तसलें बी नाका. कितें बरे भाशेन कोत्ता एज वॉलंटियर फेस्ता दिसाचें काम म्हाका आपलें नांव दिल्यार पुरो म्हज्या ऑफिसान. संतान माये तुजो उगडास करता.
दुदाचे लागे मागतात तुका तो ते सोदास दिता सांजोकीची तुगे गाता देव मागेची तुगे माता देव तुका आजी मोठा श्रीस्ती तुका नोमा कोता तुगे आमची जाशेरागिनी गोऱ्या मार्गांत स्वामिनी बोदूल आमच्यो पापी जिणी आमोय आमकां स्वर्गाची Bajgotan आमचे पासत विनोती को Cristacio basaliam capavos amcia प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या पुरुषवंशाच्या देवा बायको जोकी कान्यानाक मुनी जाल्ल्या तुझ्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली तांचो आनी आमच्या जोणेकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाजता तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोण्याक पाडो दिवंक उदार मनाची काळजाची कोर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवाचो आदार आसूं आमच्या दाय सोदाका